कुडचडकारांनी व्हडल्या मनान सगळें सोंसलां. नंबर 1 हांगा मायनिंगान आमगेलो कितले बळी गेल्यात न्ही, हे जवळ जवळ म्हाका 50 वयर हांगा कुडचड्याचे बळी गेल्ले आसा. एक दुसरें दुल्लान हांगची फुसफुसां सगळ्या लोकांची काबार गेल्ली आसा, तेंय सोंसलां कुडचडकारांनी. थर्ड कोल, जे कोल वता तो कोलाचो जो हे आसा पोल्युशन, ते लोकांनी सोशिल्लें आसा. ताज्याकय वयर गोंयचो कचरा प्रकल्प खंयच नाशिल्लो, सगळ्यांनी रिजेक्ट केलो. कुडचड्यान फायनली मानून घेवन कुडचड्यान हो प्रकल्प मानून घेतलो. साऊथ गोवाची गार्बेज हांगा येता, लोक सोंसतात. प्रत्येक गोष्टीक कुडचड्यान एक सॅक्रिफायस केल्लो आसा, कुडचड्यान सोशिल्लें आसा. ताका लागून प्रत्येक दृश्टीन आमी एडमिनिस्ट्रेटिव्ह दृश्टीन म्हणया आनी इमोशनल दृश्टीन जाका त्याग जो केल्लो आसा तो कुडचड्यानूच केल्लो आसा. ताका लागून कुडचड्या शिवाय आनी दुसरो पर्याय आसूंकूच शकना. आनी जर कुडचड्याक कोणे विरोध आसा, हांव मागता तुमच्या हेडक्वॉर्टर्सा बरोबर गार्बेज प्लांट आनी हे सगळें पोल्युशन तुमी घेवन तुमी वचचें. देव बरें करूं.